गोंयांत आडकून पडिल्ले 1417 कामगार ब्रेस्तारा गेले घरा. मडगांवच्यान गुवाहाटी खातीर श्रमिक एक्सप्रेस रेल्वेची गोंय प्रशासनान केल्ली वेवस्था. वास्को सड्यावयलो प्रभाग क्रमांक 4 मायक्रो कंटेनमेंट झोन म्हणून जाहीर. चिंचाळ मडगांवच्या लोकांनी केली लॉकडाऊनाची मागणी. कामगार कल्याण निधी भानगडी विशीं गोवा फॉरवर्डान केल्ले कागाळीत आसा तथ्य. कामगार सचिव आनी कामगार आयुक्ताक लोकायुक्ताची कारणां दाखय नोटीस. युकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. भारतान एकाच दिसा सगळ्यांत चड म्हटल्यार 13,586 नव्यो कोविड केशी सांपडल्यो. देशांतल्या कोविड दुयेंतांचो आंकडो आतां 3,80,532 पावला. 13,500 लोकांक मरण आयलां आनी 2,47,011 जाणांक हातूंतल्यान साल्वारूय जाल्या. भारतात एकाच दिसा 13,586 नव्यो कोविड केशी सांपडल्यो. फाटल्या 24 वरांत 336 जाणांक मरण आयलां जाल्यार 7,390 जाण साल्वार जाल्यात. भारतात सद्याक 3,80,532 कोरोना दुयेंती आसात. 13,500 जाणांक मरण आयलां जाल्यार 2,04,711 जाण साल्वार जाले. कोरोना केशींचे बाबतींत भारतात महाराष्ट्र देशांत पयल्या नंबराचेर आसा. थंय 1,20,504 केशी आसात. उपरांत तमिळनाडू, दिल्ली, गुजरात आनी उत्तर प्रदेशाचो नंबर लागता. संवसारभरात 82,42,998 कोविड केशी आसात. आतां मेरेन 4,45,535 लोकांक मरण आयलां. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. वास्को सड्यावयलो प्रभाग क्रमांक 4 मायक्रो कंटेनमेंट झोन म्हणून जाहीर केल्लो. ब्रेस्तारच्यान ताची अंमलबजावणी जाली. ह्या प्रभागांतले रस्ते बॅरिकेड्स घालून आडोवन थंय पुलीस बंदोबस्त दवरला. गरजेभायर लोकांनी आपल्या घरांतल्यान भायर पडचें न्ही अशें आव्हानूय लोकांक केलां. ह्या प्रभागात कोरोनाच्यो केशी वाडपाक लागिल्ल्यान नगरसेवक दामोदर कासकार आनी हेरांनी शार उदरगत मंत्री मिलिंद नायकाची भेट घेतिल्ली. मिलिंद नायकान भलायकी खात्या कडेन फॉलोअप करून हो वाठार मायक्रो कंटेनमेंट झोन म्हणून जाहीर केला. हो प्रभाग 3 फावटी सॅनिटायज केलो. तशेंच लोकांची स्वॅब तपासणी चालू आसा. ह्या कोविड-19च्या ह्या महामारीच्या हितून सगळ्या गोंया भितर थोड्या एरियांनी केसीस वाडत आहा. ते वाडटा आसतना फाटल्या दिसांनी मांगूर हिल सायड एरियान केसीस वाडले आनी त्याच्यात रिलेटेड थोडेसे आमचे वार्ड नंबर 4 पार्ट नंबर 10 ह्याच्या भितर थोडेसे हे केसीस वाडले आनी हे वाडटा आसतना पयलीं सुरवातीचेर 5 लोक पॉझिटिव्ह जाले आनी ते पॉझिटिव्ह जाता बरी आनी मागीर आनी थोडे एक दीस गेलो म्हटल्यार आनी 4 वाडले. अशें करून 13 केसीस वाडले. म्हणटा बरी आयज आमी आमचे युडी मिनिस्टर मिलिंद नायक एका ह्या सगळ्या हेचो स्टेटस घेवन तेणी हांगा येवन पळयले आनी ताका सांगलें की हो मातसो कंटेनमेंट जावपाची गरज आहा. नाजाल्यार हे लोक सपोज जर बाकीच्या ह्या वाठारांत जर भायर सरले जाल्यार बाकीच्या सगळ्या सड्या वाठारांत सगळें हें जातलो. ताका लागून मिलिंद नायकान हेल्थ मिनिस्टरा कडेन हेल्थ ऑफिसरां कडेन उलोवन हांगा कंटेनमेंट झोन करून घेतला. तुजें कितें म्हणणें आहा? म्हजें म्हणणें म्हटल्यार आयज वॉर्ड नंबर 4 तेतून पार्ट नंबर 10 हांगासर आयज आमी बॅरिकेड केल्ले आहा आनी तो मायक्रो कंटेनमेंट झोन म्हणून डिक्लेअर केल्लो आहा. कित्याक लागून तर सुरवातीक हांगासर पार्ट नंबर 10 5 केसी मेळ्ळे. जेन्ना 5 केसी मेळ्ळे तेन्ना हेचेर आमचे युडी मिनिस्टराची बारीक नदर आसली. ती जाल्या उपरांत मागीर आनीक 4 मेळ्ळे. 9 केसी जाले. 9 केसी जाल्या उपरांत परत आनी तिसरे दीस आनी 4 मेळ्ळे. 13 केसी जाले. हेच्या उपरांत मागीर आमी आमचे युडी मिनिस्टरा कडेन गेले. तेच्या उपरांत ताका सगळे अपडेट दिले आनी अपडेट दिल्या उपरांत युडी मिनिस्टर हेल्था कडेन तशेंच पुलीस प्रशासना कडेन उलोवन हांगासर कंटेनमेंट झोन म्हणून करून घेतला. त्याच प्रमाणे आयज जे सरावंडींग इफेक्टेड लोक आहा तेंच्या सरावंडींग लोकांचे आयज स्वॅब टेस्टींग जातले. लोक म्हटल्यार कितें हांगा आमच्या वाड्यार 4 नंबरार पयलीं कोरोना वायरस नासलो पूण आतां एक कोण सांगता की मांगडांसून एक भुरगो येयलो तो हांगाचो स्थायीक आनी तो मांगडांसून येयलो तेणी कोणाक सांगूं ना की बाबा आपल्याक ताका डॉक्टरानूय सांगलेलें दिसता 3 दीस तूं घरानूच राव मागीर 6 दीस घरान राव पूण तो कोणाक सांगूं ना. आनी ह्या तरेन आमच्या वाड्यार मदीं म्हटल्यार अशें एक 5-6 लोकांक जालां आमच्या वाड्यार. तेन्ना हांव त्या लोकांक सांगूंक सोदता की तुमी तुमची काळजी घ्या. गव्हर्मेंटानूय सांगलां तुमी तुमची काळजी घ्या. ह्या बाबतीन आमचो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर मिलिंद नायक हेणी बरी अरेंजमेंट केला. वास्कोच्यान गोवा 365 खातीर हिरू महाले.
मडगांवांतलो चिंचाळ वाठार पुरायपणान लॉकडावन करचो थळाव्या लोकांनी मागणी केल्या. कोरोनाच्यो नव्यो केशी मेळपाक लागिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी ही मागणी केल्या. चिंचाळ वाठारात शुक्रार दीस एक दुयेंती मेळिल्ल्यान थळावे लोक भियाल्यात. मडगावच्या चिंचाळ वाठारात शुक्रार दीस एक दुयेंती मेळिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी पुराय वाठार लॉकडावन करपाची मागणी केल्या. गोंयांत सध्या कोरोनाच्यो केशी दिसागणीक वाडत आसात. मडगांवच्यान गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. गोंयांत अजून कितलेशेच भायले कामगार आडखून पडल्यात. चडशे जाण घरा गेल्यात, पूण अजूनय कांय जाण घरा वचपाचे प्रतीक्षेत आसात. ब्रेस्तारा 1417 कामगारांक घेवन श्रमीक स्पेशल रेल्वे मडगांवच्यान गुवाहाटी गेली. कोरोना महामारीक लागून कितलेशेच कामगार संवसारभर आडखून पडल्यात. कितल्याशाच जाणांनी आपले जॉबय वगडायले, जाल्यार कांय जाण आपल्या मूळ गांवाक वचपाचे प्रतीक्षेत आसात. 2 बार फ्लाइट का टिकट के दोनों बार कैंसिल हो गया, तो ये गवर्नमेंट का बहुत अच्छा स्टेप है. गोवा गवर्नमेंट बहुत सपोर्ट किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद. आप कहाँ काम करते थे और कितने साल से? इधर पणजी में तातो कैफे में काम करता था. और कितने साल से काम करते मैं इधर 2 साल से था. और आज कैसे लगता है? ये बहुत खुशी का दिन है आज. आज कहाँ जा रहे हैं आप लोग? हम असम जा रहे हैं, हाँ. तो सभी दोस्तों के साथ जा रहे हैं. ये बहुत खुशी का दिन है. कितने लोग हैं आपके साथ? हमारे साथ करीब 30 लोग हैं. हाँ. तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद गोवा पुलिस और गोवा हेल्थ डिपार्टमेंट के लिए. आज जा रहे हैं आप, कैसे लगता है आपका आज? हम लोग को आज देख के हम लोग इतना बहुत अच्छा लगता है. हम लोग जहाँ पे तकलीफ होने से आज जा रहे हैं, इसलिए हम लोग आज जाने के लिए चांस मिल रहा है, इसलिए हम लोग बहुत अच्छा लगता है. ठीक है. कितने दिन से आप है यहाँ? अभी मैं 2 साल से. 2 साल से. अभी कहाँ जा रहे हैं आप? अभी हम लोग नोटिस जा रहे हैं मेघालय. मेघालय. मडगांवच्यान गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत. कांपला वयल्या परेड मैदानाचेर पडून आशिल्ल्या कोयराचो प्रश्न म्हयन्या भितर सुटावो करात. पणजे महापालिका आयुक्त संजीत रॉड्रिक्सान उच्च न्यायालयाक आश्वासन दिलां. फाटल्या कांय वर्सां सावन पणजे महापालिका परेड मैदानाचेर कोयर डंप करता. ह्या कोयराक लागून लागसर रावपी लोकांच्या भलायकेचेर परिणाम जावचो ना हाची काळजी घेतली अशें रॉड्रिक्सान कोर्टात सांगलें. फाटल्या 5 वर्सां सावन परेड मैदानाचेर 800 टन कोयर तसोच पडून आसा. हो कोयर आतां पाट्यावयल्या कोयर प्रक्रिया प्रकल्पात शिफ्ट करतले अशें संजीतान सांगलें. We have represented before the Honorable High Court and 30 days have been allotted to us to clear the legacy waste which is not remediated at Kampal Parade grounds. We will take measures and we will see that our commitment to the court stands and the deadline set by the court will be met. Our efforts are on. Plans are being made of how to shift and remediate that waste. We are just waiting for some let up in the weather condition. There is a small portion which is not remediated. We have explained to the court that the waste would be shifted from Kampal to our shed at Pato. We have necessary permissions and necessary permissions in place for remediating the waste there. We are just waiting for the weather to improve to start our exercise. Around 700 to 800 meter cube of waste is pending. पणजेच्यान गोवा 365 खातीर अमर चावरिया. TCP कडल्यान परवानगी घेनासतना कवळे पंचायत क्षेत्रात बेकायदेशीरपणान दोंगर कातिल्ल्यान मोगोपाचो फुडारी केतन भाटीकाराक ब्रेस्तारा अटक केल्ली. उपरांत ताका जामिनाचेर सोडून दिले. आपल्याक केल्ली अटक ही राजकीय स्टंट आशिल्ल्याचे भाटीकार म्हणटा. 1974च्या TCP कायद्याच्या 17A कलमा खाला भाटेकाराक अटक केल्ली. राजकीय सूडबुद्धीच्या हेतान आपल्याक अटक जाल्ल्याचे भाटीकार म्हणटा. फोंडे तालुक्यात बेकायदेशीरपणान दोंगर कातरपाचे प्रकार चालूच आसात. TCPन तांचे आडे खर कारवाय करची अशेंय ताणें मागलां. कटिंग की आम्ही ते अख्खे डोंगर उडयला अशें ना. ते घर डेमोलिश करतना माती काडली आनी माती कोणें हांवें घेवना. माती ती ब्रिज बांदपाक माती व्हेल्या गव्हर्मेंटाच्या. कळ्ळें तुका? सो इट इज नॉट अबाउट टेकिंग परमिशन्स. और हांवें थंय गुणो सुद्दां घालना घर बांदपाक. डेमोलिश केला घर. म्हाजेच क्लिनीक म्हाका रिनोव्हेशन करपाक जर फाल्यां म्हाजेर FIR घालतले की हांवें नवेंच क्लिनीक बांदपाक पडलें म्हणून, जाल्यार हांव प्रूव करूं शकचो ना. सी आय कॅन गो अँड प्रूव टू एवरीवन. ना TCP आय एम व्हेरी हॅपी. TCP अशी इतले 300 स्क्वेअर मीटर पळयता आणि 30,000 आणि 3 लाख स्क्वेअर मीटर सोडटा म्हणजे हांव खंय तरी मोठो जाला. काय भिवपाची गरज ना.
जितले प्रेशर तुम्ही आमचेर घालतले तितले आमी वयर चड चडटले आनी तितले आमी चड बरें काम करतले. सो हेजेर म्हाका खंयच्याच मनशाक दोश दिवपाचो ना. पण इतलेंच सांगता, म्हाजे जर 300 स्क्वेअर मिटराचो ल्हान त्या प्लॉटार जर तुमकां एक घर डेमोलिश दिसलें की बाबा दोतोरान कितें केलां म्हणून, जाल्यार अख्ख्या गोंयांत पळयात की 30 हजाराचे स्क्वेअर मिटराचे जंगल तुम्ही कापून काबार केल्ले आसात केस टू केस म्हणून. ताजेर कोणूच केस घालना, ताजेर कोणूच डीसीपीन अरेस्ट करना. हांगा जो मनीस उलयता ताजेर बेस्ट सुदारण शांतीनगराची बिल्डींग काम अजूनही चालू आहा. ती इतली बिल्डींग खणल्या पण ताजेर कोणेच ताका अरेस्टूय केलो ना, ताका काय ना. सो इट इज अ पॉलिटिकल रिवेंज. जे वर्कर्स आशिल्ले, लेबर कॉन्ट्रॅक्टेड वर्कर्स, जे 10 वर्सां 15 वर्सां जे काम करताले आनी तांकां जे ना सांगता कॉन्ट्रॅक्टरान काडिल्लो, तांकां आज खुशीन सांगू शकता हांव की आमी जी झगडी चळवळ चालू केल्ली तांकां रिइन्स्टेट केल्लो आसा. ते सगळे आज वर्कर्स भायर आसात आनी त्याच प्रमाणे तांचो जो कितें पेमेंट आसा तेय पेमेंट दितले हे आश्वासन दिलां तांच्यांनी. काल सांगल्या पासून आज सकाळच्यान ते काम चालू करतले आनी जो कितें पेमेंटाचो इश्यू आशिल्लो. फोंडेच्यान गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. फोंडे म्हाल 3रो जिल्लो करपाचेर सरकार मंत्री गोविंद गावडे आनी फोंड्याचो आमदार रवी नायक हांच्या मदीं एकमत जाला. फोंडे म्हालाका जाता तितल्या बेगीन 3रो जिल्लो म्हणून अधिसुचीत करपा खातीर आपूण यत्न करतलो अशें मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें. उपजिल्लोधिकारी कार्यालयाच्या बिल्डिंगेत मुळावे भलायकी केंद्र आनी हेर सरकारी कार्यालयां हाडपा खातीर यत्न चालू आसात अशें मंत्री गावडेन सांगलें. आरटीओच्या पोरण्या बिल्डिंगेत आशिल्ले PWDचे कार्यालय नव्या जाग्यार शिफ्ट केला. ताच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार गावडे उलयतालो. ह्या वेळार आमदार रवी नायक आनी सुभाष शिरोडकार हाजीर आशिल्ले. स्टाफ जो आसा, ती यंत्रणा जी आसा ती सगळे ताच्या फाटल्यान लागिल्ले आसा. म्हणून एक जमीन आमी हँड ओवर केली आणि 3rd डिस्ट्रिक्टाचो प्रोसिजर इट हॅज टू बी डिस्कस्ड इन द आमचे असेंब्ली आणि ते जाले नंतर म्हाका दिसता ही सगळ्यो काही गोष्टी आमी करतले वतले. आमचे माननीय आमदार रवी नायक फाटल्या जेन्ना जनरल हे असेंब्ली आशिल्ली त्या वेळाचेर तांणी प्रश्न उपस्थित केलो, तांणी क्वेश्चनार घातिल्लो आशिल्लो आणि ताका उत्तरूय आमी दिल्लें आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो प्रयत्न आसा, कारण हो अत्यंत महत्वाचो विशय आहा आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हाका दिसता बाय आतां एक ह्या असेंब्ली डिस्कशन जर जालें जाल्यार बाय 1 years ऑफ टायम आमी हो काही गोष्टी एटलिस्ट तो आमी नोटिफाय करपाक शकतले अशा तरेचो प्रयत्न म्हजो आसतलो. आमचो एक 3rd डिस्ट्रिक्ट ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचें काम किंवा प्रोसिजर व्हरपाचें एडमिनिस्ट्रेटीव वर्क चालू आसा आणि ह्या अनुशंगान आमची जी कलेक्टरेट जे बिल्डींग आहा, जे मामलेदार जे ऑफिस आसा, थंय जो हेल्थ डिपार्टमेंटाचो जो बारीकशे PHC आसा थंय सुसज्ज सगळी डिपार्टमेंटां एकठांय हाडपा खातीर ह्योय प्रपोजल सायमल्टेनियसली चालू आसा. आमी ऑलरेडी तो हेल्थ डिपार्टमेंटा कडल्यान ती जमीन रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट कलेक्टर ऑफिसाक हँड ओवर करची, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक हँड ओवर करची अशे तरेचे प्रोसिजर जाल्ले आसा. आणि म्हणूनच ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना 3रो डिस्ट्रिक्टाची आमची टोटल पूर्तता जातली त्या वेळाचेर एकाच हितूंतल्यान सगळी ऑफिसां आसची असो आमचो मानस आसा. आणि हें जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता सेंट्रल लोकेटेड सगळीं ऑफिसां एकाच हितून जातलीं. फोंडे 3रो जिल्लो जावचो हे आपल्याक सदांच दिसतालें. उदरगतीचे दिश्टीन आडनदर जाल्ले तालुके एकठांय हाडून हो 3रो जिल्लो जावचो अशें रवी म्हणटा. पळयात. थंय भायर आशिल्लें ऑफीस PWDचें तें आयज हांगसर हाडला आनी तेजे आतांच तेजे नवीन ऑफिसाचें उद्घाटन आमचे मिनिस्टर बाबा गोविंद गावडे आनी ताका हजर आसा बाबा आमचे शिरोडचे आमदार बाब सुभाष शिरोडकर आनी तुमी सगळे पत्रकार आनी म्युनिसिपालिटी अध्यक्ष कावन्सिलर हे सगळे हांगा हजर आसा. आनी आमकां बरें दिसता की हें ऑफिस लागीं येयलें आनी स्टाफाकूय बरें जालें की स्टाफाक टायमार ऑफिस येवपाक पयस वचपाक गरज ना, सेकंड बस धरपाक ना, डायरेक्ट बसीन फोंड्या येता तांकां ही संदी तांकां बरें मेळ्ळी. काम तितलें फास्ट करपाक आनी टायमार येवन जातलें अशें आमकां दिसता. फोंडेच्यान गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक. कामगार कल्याण निधी भानगडी विशयी लोकायुक्तान कामगार सचिव आनी कामगार आयुक्ताक कारणां दाखय नोटीस धाडल्या. तशेंच इमारत आनी बांदकाम कल्याण मंडळा संबंधीचे सगळे दस्तावेज सादर करपाचो कामगार विभागाक आदेश दिला. गोवा फॉरवर्डान कामगार कल्याण निधीत भानगड जाल्ल्याची कागाळ केल्ली. गोवा फॉरवर्डान केल्ले कागाळीत तथ्य आसून हाचेर चवकशी करपाक कसलीच हरकत नाशिल्ल्याचें लोकायुक्तान म्हटलां.
गोंय इमारत आनी हेर बांदकाम कल्याण बोर्ड सहाय्य येवजण म्हटल्यार कोट्यवधी रुपयांचो घोटाळो आशिल्ल्याचो आरोप गोवा फॉरवर्डान केल्लो. तशेंच हाचेर चवकशी करपाची मागणी तांणी लोकायुक्ता कडेन केल्ली. हे विशीं गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी दुर्गादास कामत कितें म्हणटा तें पळयात. लोक आयुक्तान चीफ सेक्रेटरी लेबर सेक्रेटरी हांकां नोटिसीस इश्यू केल्ले आसा. लेबर कमिशनर हाका इम्प्लीड केला कारण ताणें डिटेल सगळे दिवचे म्हणून. त्या भायर लेबर सेक्रेटरीक सांगला की जे फायल्स आसात ऑल द फायल्स पर्टनिंग टू द बिल्डिंग एंड अदर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स वेलफेअर बोर्ड आनी हे रिगार्डिंग टू द स्कीम ही सगळी फायल्स 2 जुलयाक लोक आयुक्ता मुखार सादर करचे म्हणून. मनी मेंट फॉर बिल्डिंग एंड अदर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स have been siphoned off or diverted to the BJP workers who can be now termed as BJP laborers. Lokayukta himself mentions in the order कि Royal Force has only 2 constables. This clearly shows that government doesn't support the Lokayukta institution to investigate any corruption related matters. The money which was meant for these labor and construction workers वेगवेगळ्या वाठाराचे वर्कर आशिल्ले that was meant was given to their own workers. So we demand that investigation has to be carried in detail. Those culprits need to be booked. Money has to come back to the state treasury आणि पैसे परत दिले म्हणून they should not be allowed to. पणजेच्यान गोवा 365 खातीर अमर चावरिया. वास्कोच्या रेल्वे उड्डाण पुलाचे दुरुस्ती काम चालू आसा. बुधवार दिसा ह्या उड्डाण पुलाचे कॉन्क्रीट निखळून रस्त्यार पडिल्ले. थळाव्या लोकांनी रेल्वेच्या स्टेशन व्यवस्थापकाक ह्या विशीं माहिती दिली. रेल्वेच्या अभियांत्रिकी विभागान दुरुस्तीचे काम हातात घेतलां. पुलाच्या कॉन्क्रीटाचे कुडके रस्त्यार पडिल्ल्याची माहिती मेळटकीर स्टेशन व्यवस्थापकान घडणूक थळार वचून पळोवन गेले. ह्या रस्त्याचेर येरादारी चालूच आसता. त्या दिसा राती कडेन कॉन्क्रीटाचे कुडके पडले म्हणून बरें आसा. दिसावेले जाल्यार कोणाचे तरी गाडयेर पडपा आशिल्ले अशें थळाव्यान सांगलें. After getting this complaint, I went to the site. And I had joint inspection along with engineering staff, Mr. Namdev, and I assured it that no safety is involved in that. So it is only the some portion it has fallen down which can be concreted, but no water is oozing out of that, so we cannot concrete it. So no fear of falling again. So within 2 days our engineers will made it right and they will concrete it. So public इससे डरने का कोई बात नहीं है. रेल्वे ब्रिजाच्या पोलाचे फिटिंगाचे तुकडे पडला ते काल रातचे पडले कारणान हांगासर कोणाक काय हानी जावंक ना. हो बिजी रोड हांगाच्यान दिसाक जर तो पडलो जाल्यार कितें तरी कोणाक तरी डॅमेज करता आसलेले. सो तेंचे ऑथॉरिटीन येवन क्लीन केले फक्त आनी काय फुडले स्टेप घेवंक ना. सो हांव त्या ऑथॉरिटी कडेन मागता तेंच्यांनी बेगीन येवन हे रिपेर वर्क करचे, कित्याक आनी खुबशे अशे तुकडे दिसता थंय चिरे गेल्लेले आहा ते केन्नाय पडोंक शकता. सो तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालून बेगीन हे काम कंप्लीट करून घेवपाचें. वास्कोच्यान गोवा 365 खातीर हिरू महाले. आजच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.